सोमारा सांजवेळार म्हापशेचो हाजिलो म्हटल्यार डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल सुमार 4 वरां काळखांत उरले। 4 वरां लायट गेल्ल्यान दुयेंतीक त्रास जालेच। त्या भायर हॉस्पिटलाचो स्टाफ आनी दोतोरांकूय काळखांत पिडले। अजाप म्हटल्यार 4 वरां वीज वचपाक फाटलें कारण कळ्ळें ना। उत्तर गोंयांतलें आजिलो हें फकत म्हापशेकारां खातीरच न्हू तर हेर शार आनी गांवांतल्या लोकांक आदार जावन रावला। अशें आसूनय ह्या हॉस्पिटलांत मुळाव्यो सुविधाच नात। 108 गाडयेची कोण देखरेख करिना, कागळी केल्यार कोण कानामनार घेना। हॉस्पिटलाची अवतिकाय लोकां मुखार येत म्हण भलायकी मंत्र्यान कोणाकच व्हिडिओ रेकॉर्डिंग करपाक दिवं नाकात अशी तंबी दिवन दवरल्या अशें लोक मेकळेपणान उलयतात। आयकात काँग्रेस फुडारी विजय भिकेक। आयज नॉर्थ गोवाचे आमी प्रायम हॉस्पिटल म्हणटा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल। एक्चुली तेजेर आमी हेच्या पयलीं आवाज उठयला, प्रॉपर फॅसिलिटी मेळना हांगा, डॉक्टर अवेलेबिलिटी ना कळ्ळें, आनी लोक हांगा येता आनी त्रासान पडटा। हॉस्पिटल आसता पळय ते त्रास कमी करपाक आसता। आयज आमी पळयता की ज्या तरेन 4 ते 5 वरां हांगा लायट नासलेली आनी मेन म्हणजे कित्याक बाकीचे लायटी आहले म्हणजे हितून फॉल्टी आहले। आतां जेन्ना पावस येता, जेन्ना हें जाता तेन्ना हे जे हॉस्पिटल आसा पळय तेची मेंटेनन्स दर वर्सा जावंक जाय। आनी स्पेशली म्हणटा ती इलेक्ट्रिसिटी, वॉटर आनी बेजीक इक्विपमेंटाची हें जावपाक जाय। काय हें जायना, फक्त हो सरकार BJP सरकार फक्त सांगता की आमी लोकांच्या खातीर आहा, हो लोकांचो सरकार। तुमकां बेजीक फॅसिलिटी ही जी हेल्थ केअर आहा पळय ते तुमकां सांबाळूंक जायना। आनी अशे कितलेशे गजाली आहा जे ह्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान मेळना। त्या खातीर हांव मागता की ॲटलिस्ट इलेक्शन आहा म्हणून तरी करा रे बाबा, कारण लोक तुमच्या इलेक्शन आसले उपरांत आमच्या आमदाराचो म्हणून लक्षच ना। आमदार फक्त आपले शेण सारयता रस्त्यार। हे जे बेजीक हेल्थ केअर आहा पळय तेजेर पयले वचना। गार्बेज हांगाची सारकी प्रॉपर जायना, डिस्पोज सिवेज प्लांट आहा तो सारको चलना। हाऊस तेंचे हे आसा पळय थंयसर मॉर्गान तेंचे हे चलना। थोडी एम्बुलन्सां बंद पडलेली आसा, ती रिपेर केल्ली वचना जावं ती डिस्पोजूय केल्ली वचना, पण फक्त जागे आडिल्ले वयता। आनी हे 5 आतां तुमकां खबर आहा कितली गरमी जाता, हे जाता, जाणटे पेशंट मेजर आसात हांगा, पण ते गरमेनी खुबशे हे जाले। पत्रकारांनी आमकां फोन मारले, मागीर आमच्या थोड्या पेशंटांनी आमकां तेंच्या रिलेटिव्सांनी फोन मारले की हांगा 4 वरां लायट ना। आमी आवाज उठोवन कितें करतले? हे सरकाराचें काम। I have given complaint to the department, Electrical Corporation, 6 and 10 minutes. They said they given some number. Before that one person has given the complaint. That number they told me, but I cannot write that number. So I told him, you just WhatsApp me, but they said we cannot do. So now again I have called them around 8:23 and I asked them what you done about that complaint, but they have not answered. They said work is going on till 8:30 and just now that electricity has come. आणि तुम्ही अशेंच भुरग्याक घेवन हांगासरूच आसा गरमेन? कोणाक कितें विचारलेले तुमी कित्याक ना लायट बील? त्या गार्डाक हांवें विचारलें, तेणी सांगलां तेतली म्हणून सांगलां तेंच्यांनी, पूण लायट एकूच ना। आतां जाली 8। केन्नाच्यान नाही येता? आतां ते 3 सुमार लायट गेली हांगा, मागीर लायटूच ना। सो 3च्यान सगळे पेशंट अशेंच आसात गरमेन? अशें हय, आनी भितर ते डिलिव्हरीचे पेशंट तशेंच आहा। आनी तुमकां आतां कितें भितर बेड मेळूंक ना म्हणून तुमी भायर हांगा बसला भुरग्याक घेवन? ना, पेशंट आमचे भितर आहा। आं तुमी वांगडा जायचे?